हॅलो फ्रेंड्स, सत्तांगे गुड मॉर्निंग. आयच्या बी बोयन ती म्हळ्यारी खरब साम पळत हे कर्कट मासांदू मस्ट खाम काजले नेक बी भवन दाये तवळी आखे ती सगळं साधन जाय हेंक शिखरताय म्हणून दाखयना हे सगळं वाटून व्हिडिओनी काण दाखोवच्या भयंकर बुद्धी मुडदा आमकां हेंदा अशी दाखयना तुम्ही शिकोवन जुयाय करेक्ट आसताने कोळना ती ना सट्टांगे कळत हें जाल्यारी कोळना ती ला बगे तें घालता तवळी हे ती सगळं साधन हेंक शिखर म्हणा अर्ध किलो पन्नी ऊरो आता बातुंग पन्नी ऊरो सूर्य ऊरो हुई उक्कोडोरो मिक्स कोनी काडियात मागीर वाट्टू सಣ್ಣ मिक्सीनी वाट्टू बार तर दिवन आम पन्नी ऊरो घालता हें म्हळ्यार ओगी जाल्यार ग्रायंडरान वाटल्यार आतां जी तानी टेस्ट जास्ताने आम सगळं कुठे ग्रायंडरान सुद्दां वाट्टा पळय तवळी ग्रायंडरान वाट्टू जाल्यार उक्कोडोरो वेगळ्यान फुगप सूर्य ऊरो वेगळ्यान फुगप हें सगळें टिप्स जाता तें दिवन हांव ಒಟ್ಟು ऊरो जावं पन्नी ऊरो घालता तवळी अर्ध किलो पन्नी ऊरो तेन्यान एक कप उडीद एक 150 ग्राम वस्तानी एक ഒരു സ്പൂൺ മിരി ಹಾಕೊಂಡು ഒരു ಸ್ಪೂൺ മുളക് വേപ്പിട്ട മിരി ಹಾಕೊಂಡು तेन्यान एक 1/4 स्पून हळदी पिठी तेन्यान 1 स्पून मेथी मागीर आवश्या मीठ 2 सुकी सांगो ही सुकी सांग जाय जाल्यार घाल्या पुरो थोडे जाणां तिका साण इश्ट ना जाल्यार एक करून उणा कोरया जाल्यार एक घाल्यार पुरो हें तिगोर कामळारी फुग्गा घालता आद्य मोरो उडीद मिरी हाಕೊಂಡು मेथी हें तिनी कॉम्बिनेशन एक सानी फुग्गा घाले उडीद म्हळ्यार हें धुवन जायन हें ती मेथी उडीद धुवन जायन फुग्गा दवरका मागीर हें मेथी हे उड्डा सगळं दुल्ल्यान पेल्ल्या घालू पाना जाल्यार पोळ्याच्या पुरो मोळ आसतलो हे उड्डा घटां ही मेथी घाल्या न्ही का मिरी हाಕೊಂಡು घाल्या न्ही सगळं धुय्याय आदी मन धुवन जायन फुग्गा दवराय मागीर धुवंक नाका तें सुद्दां उठी कोण्या मागीर वाटल्या पुरो हें ओरो हुई तशीची एक मन कुरमुरतन फुग्गा घालून च्या फुग्गा ना पडे हें सगळं ग्रायंडरान आदी मग उडीद वाटून काडाय ग्रायंडरान तेन्यान हें ओरो हुई वाटाय फुग्गून जायना पडे आनीक सादारण आमी वाटून दवरचें म्हणटा राती वाटून दवरून परतू सकाळी पोळो काडाय हें हांवें शासीन हळदी पिठी हांवें शासीन मीठ सगळं घालून पोळो अशी काडाय हे पोळ्या काडका कशें म्हळ्यार नाल्लय तुप्पय मिक्स करून ल्हान काडल्यार छान टेस्ट जाता छान रोस्ट म्हणटा येतलो आका हें बुड्डम जाय ती म्हळ्यार नाल्ला तांबळी नाल्ल न्ही का सोय न्ही का जी विसांग फुडली आनी मीठ मागीर जाय म्हणून जाल्यार तुमकां पोळ्या आम साणी चोवन जें आमकां चिंचा मनाले तें हांव आतां तांबळे सगळें कोवीड येता मुदल तें छान टिप्स जाता कळ्ळें खचेरम दे की तुमी चड आम साणी चिंचा आम सगळें घालचे पशी एक सानू निंबू पिळाय तवळेक शांत हे कोवीड डायक प्रिकॉशन खंय म्हणून सांगताय जाल्यार आम तें दिवन निंबू तो पिळटा आतां उणेंच एक 2 तुले निंबू तांबळ्या पिळ्ळ्यार छान टेस्ट येता तें एक टिप्स आसा तवळी तांबळी फण्ण वाटून जाय न्हू सोयी जी सांगे वाटून जाय न्हू सासाम तेल करपापाती जिरें फण्ण घालाय तवळी तांबळी बुड्डोंक आमच्या तेन्यान पिट्टो दवरलेलो आसा पिट्टो करप कशी म्हळ्यार समासम चोवण्या दाळी आतां एक कप चोवण्या दाळी जाल्यार एक कप उडीदूय छान भाजून येदो मिरया पिट्टो हे पिट्ट्याक हें सगळें तांबडें भाजून जायना फुडें तें मीठ आका हे पिट्ट्याक घालचें मीठ एक उणें करून भाजून घालता तुमी नाजाल्यार पिट्टो हें सेळ जातलो इकडो हें म्हळ्यार केणाय बुड्डोन जाल्यार छान नुरो आसतलो पिट्टो तशी जें आमकां म्हणल्यार मिठायेक शेळो अशें पळोवन केणाय मिठा शेळो आतां मीठ तवळें एक उणें करून घालें न्ही तें मिठा कुटां हांवें बेसीन मीठ घालाय न्ही तें मिठा कुटां ताका जायलेलें हिंगा पिठो घाल्या न्ही एक उणें कराय न्ही का मिक्सीन तूं दाळ दोनी हें करचे उडय पिट्टो करचे उडय तांतून पिट्टो कराय आनी हांव शाक आशिल्ली हें हिंगू मिरया पिट्टो उतूल जाय म्हूण तुमकां तिखसाण एडजस्ट करून घाल्याय तशी तेल्ले घेन मिरया हें इडली पोडी म्हणटय न्ही दोश पोडी इडली पोडी तशी जायचें कॉम्बिनेशन तवळी कशी म्हूण मना जाल्यार नासतना विचारचें करता एकली जाय सांगा हें तिन्नी हें उडीदूय मिरया हाकोणूय मेथी तिन्नी धुवन जावन फुग्गा दवराय उरो मागीर दुल्यार पुरो उरवांक येना म्हळ्यार हे मेथये उद्दां मागीर पेल्ल्या घालू पाना दिवन ते मेथये पुरो मुळो ते पोळ्याक भयंकर एसेन्शियल जाता तें दिवन सांगा हें तिन्नी कुड हें तीन कॉम्बिनेशन एक सानी फुग्गा घालल्यान ग्रायंडरान वाट्टू का म्हळ्यार हें मस्ट जाता मिक्सी म्हटल्यार एक उद्दासरी जाता न्ही पीठ हाबा ओळखू म्हणटा तवळी ग्रायंडरान वाटल्यार सन्ना छान पीठ जाता पिट्टायक छान पोली आसतली तें ग्रायंडरान वाट्टून काडलेले पोळे हे
तवळे शिकराई कर्कड मासा मस्टात हें सकून खावं काय हें ग आमगे ट्रेडिशनल फूड अदा अत्तेचें हग नाका जाल्यार सादन सवता खात्ताय हांगा जाल्यार हें सबादाक मगे जनरेशन गेल्या हें इदोड रप्ताने मगेल्या मायशी सकून दासिली तांतुसून हांव सिक्कून काडलें हें पंडे कालाचें तवळी हें सकराई चांग पोषक गुणांसिन खाणत करतन म्हळ्यार विश्वासान वीडियो रब्बेता ओके.